म्हजें नांव जुलियेट बाजल थावन आयल्या. जेजून म्हजे थंय केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव अर्गां दितां. वय जेरेमिया 29:11 म्हणटा, हांवें वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्हय, तुमच्या केस्ते पसत केल्लो येवजण्यो, बरोशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ले येवजण्यो. वय मोगाचें न्हू 1.5 वर्सां पयलें दोगांय आमी हांगासर, हांव आनी म्हजो पती दोगांय हांगासर मागण्याक आयिल्ले. हांव शेनवारा दीस हांगासर आयलें. हांव आयतारा सकाळीं फुडें आमी थोड्या शेनवाराच्या हांगा शुक्रार शेनवार हांगा येता जाल्ल्यान आयतारा थोडीं कामां आसतात, तशी कामार बिजी जालें. हांव तशें इल्ल्या वेळान म्हज्या पतीची भलायकी इल्ली बिगडली. काल जालें कितें जालें कळीत जावना, पूण आमी लागशिल्ल्या दाक्तराशीन गेल्या. थंयसर त्या दाक्तरान तुमी आतांत एजेक वसा म्हळें. तशें एजेक आयल्या. थंयसर हांवें एकच म्हाका कळीत आसलें बरोसो दवरलो म्हणजे थंय कितेंगी एक परिक्षा ही जातेत आसा म्हणून. कशें जेजू वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार जेजू शिसा सांगता आशिल्लो दोनीर आनीक सुंकान्यार न्हीद काडटलो म्हणटा देवाचे उदार. तशेंच म्हज्या जिवितांत जेजू म्हजें सवें आशिल्लो. तशें जाल्ल्यान हांव धैर्यान आशिल्ली आनी रात एक रात म्हजी पाशार जाली थंयसर. आनी म्हाका वेळ मेळ्ळ्या बरीत दिंबेर पडून हांव देवाक उलो मारतली म्हळ्यार एक त्या दीस एक कंथार म्हज्या मनांत येवन आशिल्लें, हांव तुजें बाळ म्हणलें. तशें सकाळीं फुडें म्हाका खबर मेळ्ळी हुशार आसा तुजो न्हवरो म्हणून पती. तशेंच आयसीयूंत घाल्लो ताका आनीक सकाळीं तुजो हुशार आसा. तशेंच म्हाका डिस्चार्जी करूंक पडलें त्या दीस. आनीक एकच दीस म्हाका देवान हॉस्पिटलांत रावल्ल्या खातीर आनीक ताची भलायकी बरी पाटी दिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत अर्गां दितां. वय आमकां कश्ट येतना आमी जेजूचो उडास काडटा, पूण आमी कश्टा वेळार तरी हांव हांगा केदाळे येवन आसतली आनी जेजूचो उडास काडत आसतली. तशें म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता रावल्लो जाल्ल्यान आज म्हाका आतां ताची बरी जाल्या भलायकी आनी कळीत ना. हांव पाद्राबाक सांगतली दोगांय सांगाता येवन हांगासर हांवें साक्ष दिवंक आसा म्हणून. तरी तें जातलें, एक दीस येतलो सांगातात मेळोन हांगासर आमी दोगांय कशें पयलें येवन आसल्या तशेंच फुडें येतल्या म्हणलो बरो स्वभावार्थ म्हाका आसा. तशेंच देवान म्हज्या जिवितांत म्हज्या पुताचें काजार जालें पोर. आनीक हांवें पाद्राबा कडेन सांगलें, फादर म्हज्या पुताक युक्रेन चेडूंक काजार जातीत आसा. ताका पाद्राबान म्हळें कितें आसा पळय तें थंयसर जावन येवन दिती म्हणून काजाराचे प्रोग्राम. तशें हांवें ताका चरक्या सांगलें, पुता तुमी थंयत कितें आसा तें सगळें काजार जावन थंयत जावन या, कित्याक म्हाका मस्त देवाचें उतार मेळिल्लें आशिल्लें. कोलोस 2:8-9 अशें म्हणटा, कोलोस 2:8 अशें म्हणटा, लौकीक संप्रदाय आनीक तत्वशास्त्र हाका सगळें भुला नाकात. हांवें तें घट्ट धरिल्लें. वय सुमया लौकीक संप्रदाय हे सगळे आयल्यात प्रत्वेतावन, पूण देवान केल्लें न्हय हें सगळें म्हाका कळीत आसलें. त्या देखून हांवें ताका सांगलें तूं कितें आसा तें थंयच करने आनी हांगा दैवीक कुटुंबाक हांव खंडीत जावन तें कितें तुज्या काजाराचें जेवण आसा तें हांगासर दितलें म्हूण. आनी म्हाका घराक तेणें दिवंक जाय आसलें, तयारी हांवें केल्ली. तरी देवान ताचें उतार हांवें पाळयलां देखून ताणें म्हजें थंय केल्लें तें विशेश म्हणयत कितेंच नासतना संवसाराची कितेंच दाबाजो नासतना देवान म्हाका सगळें बरें करून केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. आनी तीं दोगांय आसा तशींच भुरगीं तेगांय भुरगीं म्हाका आनी दोगां भुरगीं आसात, पूण कितेंच दाबाजत करिनासतना देवान म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव ताका काळजांत अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमान जेजू, वंदन जेजू, हालेलुया.